देवा सगळे देवा आयज वयता थंयसर आमी गोंयान पळयता की वयता थंयसर हे भायले जे बिल्डर येयल्यात हे आमचे दोंगर कापतात. हांव तुज्या स्थळान आयज तुजे कडेन आयज हांव विचारपाक येयला देवा कितें आनी तुका सांगपाक येयला हे कितें चल्लां देवा. आयज आमी जे राजकारणी निवडून हाडल्यात हे आमचे गोंय राखपाक ते आयज राजकारणी अक्षरशः गोंय काबार करपाक उठले. आनी हेचें एक उदाहरण आहा आयज तुज्या स्थळान जो भुतानीचो प्रोजेक्ट येता तो भुतानीचो प्रोजेक्ट आमच्या झाडांनी डोंगर काबार करतले, आमचे डोंगर नश्ट करतले. हे मेगा प्रोजेक्ट जे येतात हे मेगा प्रोजेक्ट आमचे गांव काबार करतले, गांवकार पण काबार करतले. देवा साखळे देवा आमचे कडेन आयज पर्याय ना, म्हाजे कडेन जाल्यार पर्याय ना. तुका तरी खबर आहा हांव लोकांक सांगपाक शकना पूण तुमी जे जागेकार आहा तुमकां तरी खबर आहा हांव खंयच्या पद्दतीन गांवांनी वचोन ह्या पर्यावरणाचेर जनजागृती करता आनी लोकांक जागोवपाचो प्रयत्न करता की जागे जाय आमचे गोंय वाचया. पूण हे राजकारणी आयज वयता थंयसर सगळे काबार करपाक उठले. आमी कितें करपाचें आनी वयता थंय राजकारण पंचायती आयकना, पंच आयकना, सरपंच आयकनात, MLA आयकना, मंत्री आयकना, चीफ मिनिस्टर आयकना. मागीर सांगपाचें तर कोणा कडेन सांगपाचें. मागीर पर्याय ना तुका सांगचें पडलें देवा. तुज्या पांया कडेन येवचो पडलो. कितें आयज हांव तुजे कडेन जें उलयता तें बरें काय वायट तें म्हाका खबर ना. हांव जर चुकीचें करता जाल्यार म्हाका शिक्षा दी. कितें पूण देवा आयज काळाची गरज आसा तुजें अस्तित्व दाखोवपाचें, तुजें सत्व दाखोवपाचें. हांव मागता हो भुतानीचो प्रोजेक्ट जेंच्यांनी हांगा पास केला आनी जेंच्यांनी हाडला आनी जे आमची जंगलां काबार करपाक सोदता तांकां तूंच पळोवन घे. तूंच पळोवन घे देवा. कित्याक आयज देवा आमी देवळां बांदलीं, आमी आयज देवळां बांदलीं कितें आमच्या सूख सोयी खातीर बांदलीं. पूण तुजें खरें अस्तित्व देवा हे जंगलांनी आसा. कितें आयज जे लोकांनी हे गोंय आमकां दिलें, हे गोंय आमकां मुक्त करून दिलें पोर्तुगीजां पासून. कितें ते लोकांनी आपलें बलिदान दिलें ह्या भुमी खातीर आनी आयज ही भुमी हे राजकारणी काबार करपाक उठले. हांव शंकर पळजी तुका नमन करता, तुका पांयां पडटा आनी तुका सांगणें करता आदार दी देवा आनी मायभुमी वाचय. ह्या राक्षसा पासून ही मायभुमी वाचय. पयशा खातीर हे लोक हे राजकारणी आमची मायभुमी काबार करपाक उठले देवा, काबार करपाक उठले. कितें हांव पांयां पडटा आनी तुजे कडेन मागता देवा सांगणें करिना देवा, सांगणें करिना, क्षमा कर म्हाका. हांव इतकेंच मागता आमची जंगलां, शेतां, रानां, आमचें पर्यावरण वाचय म्हणून. फुडल्या पिळगेक हे गोंय जाय, तुजी भक्ती करपाक आमी हांगा जाय. हे जर सगळें पर्यावरण नश्ट जाल्यार आमी खंय उरतले, तुजी भक्ती करपाक कशें पावतले. हांव इतलेंच मागता देवा. देवा सगळे देवा पाव, खापळेश्वरा पाव, रुमडेश्वरा पाव, जेटीश्वरा पाव, दामबाबा तूं पाव, देवा बोडगेश्वरा तूं पाव, कटंगळ दादा तूं पाव, देवा केरयेचे आजोबा तूं पाव, देवा वेताळा तूं पाव, देवा चंद्रेश्वर भूतनाथा तूं पाव. देवा सगळे जागेकारांनी तुमी पावा आनी आमकां सगळे एक्टिविस्टांक शक्ती दी, लोकांक शक्ती दी आनी गांवांतल्या लोकांक बुद्धी दी ते गांव वाचोवपाक, गांवकार पण वाचोवपाक. देवा तूं पाव.